देवगिरी टी कुलदेवता दर्शन पळयत आशिल्ले आमगे सर्व वीक्षकांक नमस्कार. आयच्या ह्या एपिसोडांतू आमी उत्तर गोवाचे पोंडा तालुक्याचे प्रियोल म्हळ्यार कडेन आसचे मंगेशी म्हळ्याले हळ्ळेंत आसचे श्री मंगेश संस्थान हाजी दर्शन करता आसती. पार्वती रमणा ब्रह्मांडधीशा ब्रह्मांडधीशा कैलास राणा तू जय मंगेशा अभय दे मज गुणगान गाया वरदस्त ठेवी हे नंदिकेशा. व्याघ्रांबर तू भस्म उदासी गिरी गुहेत तू सदा रहासी जटाधारी तू हे गंगाधरा. श्री क्षेत्र मंगेश संस्थानाचे तळे व्हडलें. श्री मंगेश देवस्थानाचे एक विशेष फीचर जावन हें हांगाचे भक्तांक चिरपरिचित. तशें जावन हें एक जगत प्रसिद्ध तळें वय. एक विशाल आनी निर्मळ उदकाचें तळें. अत्यंत आसक्तीन हांगाचे मंडळी वेवस्थापना करत आसा. हे तळ्या लागीं राबल्यार सगळे देवळाचे कॉम्प्लेक्साची विहंगम दृश्य दिसता. तळ्याचे प्रवेशद्वारा लागीं एक गॅलरी आसा. हें गोवाचे विशेष वास्तुशिल्प दर्शयता. तळ्याचे मदेंतू एक कट्टोय आसा. ताचे चारिदी कडेन देवी देवतांगेले मुर्त्यो आसाची. हें तळें श्री मंगेश देवस्थानाक मुकुटप्राय जावन आसचें तळें म्हूण वयता. लता मंगेशकर म्हळ्यार नांव कोण आयकनी. लता मंगेशकर ह्याची मंगेशी गांवाची. हांगा तुकून मुंबय कडेन ती गेलेली. श्री मंगेश संस्थान एक पुरातन आनी जनप्रिय जाल्लेले एक आमगेले समाजाचे कुलदेवस्थान जावन आसा. मस्त जन भक्तांनी महाजनांनी तातवळी हांगा येवताची आनी हांगा मंगेश म्हळ्यार नांवांनी आपोसून घेवचे परशिवाले एक आराधन करता ती. हांगाचे श्री काळभैरव देवाले गुडीचे द्वाराक एक मार्बलांनी चित्र केल्लेले फ्रेम आसा. हे कलात्मक द्वारा भितरी श्री काळभैरव देवाली मुर्ती कौपीनधारी त्रिशूल खड्ग डमरू धोरण रबिल मूर्तीक आजून आनी बाजून खांबे आसाती. ह्या देवान आशिल्ले हे कोश्टकाक सान कमान जावन कलश आसा. देवाल तोंडारी मंद हासू सुंदर आसा. 1543 तुकून 1560s तनक पोर्चुगीसांनी गोवाचे दुसर देवस्थाना वयरी थंयची जनाल वयरी तांगेल संस्कृती वयरी त्या संदर्भारी हें देवस्थान कुशस्थळी म्हळ्यार कडेन मूल देवस्थान आशिल्लें. थंय हें देवस्थान तांणी निर्नाम केलेलें तेन्ना वत्स गोत्राच्यांनी आनी कौंडिणी गोत्राच्यांनी मस्त जन महाजनांनी हांगाचे देवाक घेवन अघनाशिनी जेवो जुवारी म्हळ्यार न्हंय असते थंय तुकून मर्मगोवा जाग्यार तुकून आत्ताशचे मंगेशी जाग्यारी हाणू ह्या देवाक स्थापन केले. त्या वेळारी थंय सोंदे संस्थानाचे राय जावन आशिल्ले. तांणी हाका प्रोत्साहन दिवन ह्या देवस्थानाचे निर्माणाक कार्यकर्ते जाले ते. देवळाचे वठारांतू श्री सातेरी आनी श्री वीरभद्र देवाले रंगरंगाळे वस्त्र न्हेशिल्ले सुंदर मुर्ती आसात. ताजे लागीं मूल मुर्त्यो श्री सातेरी बशील रुपारी शिलामय मूर्ती आनी श्री वीरभद्र देवाले लिंग रूपाचे सन्निधान आसा.
1763 वेळारी पोर्चुगीसाल हातांतू हो जागो अनेक पटी पडलो म्हळ्यार तांणी थंय राज्यभार करूंक प्रारंभ केलो जाल्यार त्या वेळारी तांकां देवस्थान नाश करचे दिसले वायट बुद्धी उणी जाल्लेली म्हूण सांगवेत तांणी मतांतरा कामां उणी केलेली खंय तशें जावन हें देवस्थान व्हरलें मागीर मराठा राज्यभार मराठा रायांनी हांगा राज्यभार करतना ह्या देवस्थानाचें पुनर्निर्माण केलेलें आसा त्या जावन 1973 वेळारी ह्या देवस्थानाक अनेक पटी पुनर्निर्माण नवीकरण कोर न्हू थंय वैरी भंगरा कलशू चोडोच तसले एक व्हड काम जाल्लेलें आसा अशी आज ही हें देवस्थान आमी पळोवचें आर्त नवीकरण जाल्लेलें हें देवस्थान देवळा वाठारांतू श्री लक्ष्मीनारायण आनी श्री सूर्यनारायण देवाले गुडे सती हांगा विशेष म्हळ्यार शिलेची मुर्ते वटूची रंगरंगाळे मुर्तेसची ताका सुंदर जाल्लेले अलंकारूय कोरून आसते श्री लक्ष्मीनारायण देवा लागीं लक्ष्मी यंत्र आसा तशीची थंयची अंजली मुद्रेंतू बशिल्लो भक्त गरुडाली मुर्ती आसा गोंयच्या देवळांची आनी खासियत म्हळ्यार हांगा प्रत्येक देवाक एक राखणदार आसता तुम्ही जर मंगेशी वचत तर ताच्या फाटल्यान मुळकेश्वर आसा राखणदाराक एक वेगळे तरेची उपासना लागता ताका वेगळे तरेची पुजा अर्चा जाता ताका वेगळे तरेची पद्दत उपासनेची पद्दत आसा मंगेशीच्या राखणदाराक कांबळ दिवपाची प्रथा आसा देवस्थानाचे प्रांगणांतू श्री सातेरी देवीले एक स्वतंत्र देवळ आसा कमान द्वारा भितरी गर्भगुडींतू श्री सातेरी देवीले शिलामय मूर्ती पिठारी प्रतिष्ठापन केल्लेलें आसा सरळ सुंदर अलंकारान ही देवी शोभायमान जावन दिसता हें देवस्थान मडगांव हातूंकून सुमार 26 किलोमिटर्स आनी गोवा राज्याचे राजधानी पणजी हातूंकून 21 किलोमिटर्स आसा श्री मुळकेश्वर देवाले विग्रह सुंदर आसा हातांतू दंड धरून रबिले ह्या मूर्तीचे वटूची एक व्हड बण्णाचे प्रतिरुपाची एक लक्षण तोंडाची मूर्ती आसा महाजनांनी राबचीत आसले वसतिगृहा लागीं पुरुष देवाले एक लिंग रुपाचे सन्निधान आसा हांगा सदा नंददीप लावन देवाली पूज करूं आसा फेब्रुवारी म्हयन्यांतू येवचे माघ पौर्णिमेक श्री मंगेश देवाले विजृंभणेचो रथोत्सव चलता ह्या वार्षिक जात्रे वेळारी देवळाक विद्युत दिवांनी अतिशय सुंदर जावन अलंकार करतात भक्तांक भेट दिवच्याक ह्यो समयू प्रशस्त जावन आसा ह्या वेळारी सर्व कडेन विविध बण्णाचे विद्युत दिव्यांनी अलंकार केलेले देवस्थान भूलोकाचे कैलास अशें दिसता हें दृश्य पळोवन देवाले रथोत्सवांतू भाग घेवच्याक सहस्र संख्येन भक्तजन हांगा येवन भरता भक्तिभावाचो होळ वळटा वैदिक आनी आचार्य वर्ग श्रद्धा भक्तेन देवाले रथारोहण करताची रथार बशिल्लो श्री मंगेश देवाल मूर्ती पळोवन लोक धन्यता भाव भोगता शास्त्रोक्त विधिविधाना उपरांत भक्त रथाचे चक्राक नार्ल मारतात त्या जाले नंतर रथ तांडितात
तेरा नंतर हेर दिसू होड तेराचो संभ्रम. हाका श्री संस्थान गौडपादाचार्य कवळे मठाचे परमपूज्य स्वामे ಶ್ರೀಮದ್ ಶಿವಾನಂದ ಸರಸ್ವತಿ ಸ್ವಾಮಿಯವನು ಸಂಪ್ರದಾಯಿಕ आणि विधिपूर्वक रितीरी चालन दिताती. तांगेले दिव्य उपस्थितींतू आणि मार्गदर्शनांतू होड तेराचो उत्सव चलता. हजारो भक्ताले समक्षारी श्री मंगेश देवालो रथोत्सव संभ्रमेर करताती. समाजाक, गांवाक, देशाक आणि सगळे प्रपंचाक बरेपण करचो देवाक रथोत्सव कोरून भक्तकोटी सर्व जनाक सुख समृद्धी मेळो म्हणल्यार प्रार्थना हे संदर्भेरी करताती.
जटाधारी तू हे गंगाधरा सहस्रलिंगाचल भक्त करीती भोया मंगेशालीना पायी होती सेवा घडवी तू हे सदाशिवा पार्वती रमणा ब्रह्मांडरीशा ब्रह्मांडरीशा कैलास राणा जय मंगेशा वर्णुक सामी नामाचा महिमा शिवमंत्र जपी ओम शिवाय नमः मुक्ती दे मजला तू हे मंगेशा पार्वती रमणा ब्रह्मांडरीशा ब्रह्मांडरीशा कैलास राणा जय मंगेशा भय दे मज गुणगान गाया गुणगान गाया वरदस्त ठेवी हे नंदिकेशा पार्वती रमणा ब्रह्मांडरीशा ब्रह्मांडरीशा कैलास राणा जय मंगेशा सीपियों की ओट में मोतिया हो जिस तरह मेरे मन में शंकर तू बसा है उस तरह मुझे भरम था जो है मेरा था कभी नहीं मेरा अर्थ क्या निरर्थ क्या
माल लाटते गोवा राज्यांतू थंय थंय नैसर्गिक जावन गुंयी या कंदर आसती असले नैसर्गिक कंदराचे एक परिचय आमी पुढे तुमकां केल्लेलो आसा श्री मंगेश देवस्थाना लागीं वरन मार्गा बगलेन नैसर्गिक गुंयी या कंदर तुमी पळोव येता मुराफत्रान जाल्लेले हे गुंया भितरी एक पीठ स्थापन केला ताजे लागींचे सरकाराचे हे माहितीचे बोर्डांतू हांगा शिवलिंग दवरचे तसले एक पीठ आसा देखून फुडें हें शिवालेक गुडी या देवस्थान जावन उपयोग जाता तशी आसच्या पुरो म्हूण हांगा बरयलां बंधुनो आयच्या ह्या एपिसोडांतू आमी श्री मंगेश संस्थान म्हणलेले एक होड क्षेत्राचे दर्शन केलेलें आसा तुमी थंय वचका जाल्यार त्या देवस्थाना वतना भारतीय सौजन्यपूर्ण तशीच मर्यादेचे वस्त्र न्हेसून वचका म्हणलेले एक ड्रेस कोड वस्त्र संहिता थंय आसा हें गमना व्हरून मुखालपटी तुमी थंय वतना श्री कवळे मठाचे व्यवस्थापन अधिपत्य आणि मार्गदर्शनारी चलतेशचे हे मंगेश संस्थानाक तुमी भेट दितात म्हणल्यार आशयान आमी आयचे हे एपिसोड अखेर करतात देवगिरी टी कुलदेवता दर्शन पळयले तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद आणि नमस्कार